कोडार शेतकार आपली शेतकी जमीन वाचोवपाच्या यत्नात कृषी मंत्री रवी नायकाक निवेदन दिले। ते भाजयो, शेतां आणि हेर फळां ह्या जमनीत रोयतात, त्यांना ही जमीन सरकारान कोणाक दिवची न्ही अशें म्हणत हांव तांची मागणी मुख्यमंत्र्याकडेन पावयतलो अशें आश्वासन कृषी मंत्री रवी नायकान दिला। गोंयांत सध्या आयआयटीचो विशय गाजत आसा। ती कोडार पाविल्ल्यान गांव काबार जावपाचो भय थळावे उक्तायतात। कोडार प्रस्तावित आयआयटीक व्हड प्रमाणात कोडारच्या थळाव्यांनी खर विरोध केलो। आमचे कोडारचे शेतकार जे गावात शेतां कसयतात त्या गावच्या जमनीत तांकां फकत शेतां कसोवपाक जाय, तेन्ना तांकां कोडार गावात आयआयटी प्रकल्प हो नाकाच म्हण तांणी निवेदन कृषी मंत्र्याक दिले। तरी लेगीत हे आयआयटी थंयच जातली वय काय कृषी मंत्र्याच्या आश्वासनाचेर मुख्यमंत्री दखल घेतलो हे आता वेळच सांगतलो। जे शेतकरी आसा, फार्मर आमी शेतकरी जे ते वसयता जमनी, ते जमनीवाल्यांक आमचे आयला की तांकां थंय आनी कांयच नाका, ह्यो जमनी आमच्यो तेंचे म्हणणें की त्यो जमनी आमकां वसोवपाक जाय। तेंची परंपरा शेकडो वर्सांची जाणटे जाणटे जावन गेले, आतां हे जाता जाणटे जाल्या म्हणजे तेंचे म्हणणें कितें ह्यो जमनी आमकां वसोवपाक आनी आमकां कांय ना आनी ते आमकां कसलेय प्रमाणान फोंड येवचे पडटा, म्हणजे आमी थंय कितें वचून खातात, कितें करता सगळें तशी पिकावळ काडटा आनी कितें काडटा, म्हणजे ती जमीन गव्हर्मेंटान तेंचें म्हणणें की ही जमीन गव्हर्मेंटान एक्वायर करून आनी कोणाक दिवची न्ही, कारण ती तेंकांच जाय अशें तेंचें म्हणणें आसा। आनी ते एसटी समाजाचे म्हणजे म्हटलें हांव हेंगे निवेदन आसा, हांव ते मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतां। ते एक ज्येष्ठ नेते आणि बहुजन समाजाचे एक ते ज्येष्ठ नेते आणि आयज एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसात ते, आणि बहुजन समाजाच्या लोकांक लागून तेणी हाजे पयलीं खुबशें काम केल्लें आसा आणि ते एक्स चीफ मिनिस्टर आशिल्ले गोंयचे, तेन्नाय तेणी आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांक लागून खुबशें काम केल्लें आसा आणि तेच अपेक्षेन आमी आयज तेंचे कडेन निवेदन घेवन केल्लें आणि ते प्रमाणे तेणी आमकां आश्वासनूय दिल्लें आसा की आमी एक एसटी समाजाचे तर्फे आमी तेका निवेदन दिल्लें आसा आणि तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की आपूण तेचेर अभ्यास करून आपूण शेमाकडे उलयतलो आनी ही जमीन आसा ती आमी जी कसून खाता ती कसून आमकां जमीन उरतली अशें ते अशें शेमा कडेन ते उलोवन आमकां उलयतले आनी आयज पर्यंत आमी जे तुमी म्हणटा की आयज पर्यंत कोणाक आमदार गोविंद गावडेक दिला, रमेश तवडकराक दिला, तेचे नंतर गणेश गांवकाराक दिल्लें आसा, तेचे नंतर कॅप्टन फिरेटून दिल्लें आसा, तेचे नंतर विजय सरदेसाय दिल्लें आसा आनी म्हाका दिसता आंबाचे विरेश बोरकाराक दिल्लें आसा आनी आंबाचे जे कोण येतले आमचे पालेकर तांकां दिल्लें आसा। अशे पद्दतीन आमी निवेदन दिल्लें आसा। निवेदन दिवपाचें कारण अशें आसा की आमी खरेखुरच थंय एक शेतकरी आसा, एसटी समाजाचे लोक थंय कश्ट करून खातात हे लोकांक कळपाक जाय आनीक आमी परत परत तें सांगतात की जेका कोणाक दिसता थंय आयआयटी जावची अशें म्हणून तेंच्यांनी येवन एक विजीट करचें, जेणे करून तेंकाय कळटलें की बाबा आमी थंय आयआयटी प्रकल्प कित्याक नाका म्हणटात। तुमी सीएमाक मेळपाचो प्रयत्न केला आतां पर्यंत, तुमी चळवळ करता पर्सनली तुमी सीएमाक मेळपाचो प्रयत्न केला आतां पर्यंत? पळय सीएमाक म्हणजे आमचे जे कोडारचे भाव आशिल्ले ते आमच्या मंत्र्या कडेन गेल्ले आनी तेणें अपॉयंटमेंट आमकां स्विकारचें म्हटलें, पूण सीएमा कडेन वयतले जाल्यार आमकां अशें मनीस जाय आनी त्या प्रमाणे आमी एक 4 दिसां भितर तेजेर वचपाचें ट्राय करता। कित्याक शेवटी डिसिजन जें घेवपाचें आसा तें सीएमानूच घेवपाचें आसा आनीक आमी परत परत तुमकां हें सांगलां की हो जो प्रोजेक्ट जाता तितून सीएमाक खंय ना खंय तरी रॉंग इन्फॉर्मेशन गेलां आसतलें, तेका लागून सीएमाक मेळप हें आमचें कर्तव्य आसा। आमी केन्ना आयज पर्यंत खंयच्याच सीएमाक मेळ्ळें ना, तर आयज आमी पयल्या सीएमाक वचून 5 अपॉयंटमेंट घेवप सुद्दां म्हणजे आमकां तितलें कांयच म्हायती ना, सो खंय ना खंय तरी असो मनीस आमी पळयतात की जो आमकां सीएमा कडेन व्हरतलो आनी आमी 100% सीएमाक मेळटले, कांय दुबाव ना। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव, सानिका नागवेकर।